सावड्डे मतदारसंघाच्या युवा मोर्चाचो एक नवो अध्याय जो आसा तो सुरू जाल्लो आसा आणि हो अध्याय जो आसा येणारे 4-5 महिने ते डिफायन करतो कारण वी आर गोईंग इमिजिएटली फॉर द इलेक्शन्स आणि सावड्डे मतदारसंघ हो एक व्हडलो मतदारसंघ आमचो हांव कुडचड्याच्यान येता तो सुद्दां एक मातसो बारीक मतदारसंघ बट सावड्डे इज अ वास्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि हांगसर म्हाका दिसता एक सिग्निफिकंट नंबर ऑफ जो इलेक्टोरेट आसा तो यूथ आसा आणि येणाऱ्या इलेक्शनाक ही आमची युवा मोर्चाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली की आमी प्रत्येक बुथार वचून जे फर्स्ट टायम वोट आसा जे यंग वोट आसा तांकां टार्गेट करपाचें. आतां हे टार्गेट करपाचो अर्थ कितें हांकां फक्त गेले बुथार गेले शाळे घातले बस काम जायना. आतां युवा मोर्चाक पर्सनली एवरी बुथार देंवचें पडटलें. एवरी बुथार जे यंग वोट आसा ताचे कडेन कनेक्ट करूंच पडटलो. हांव पळयता की सावड्डे मतदारसंघात खुबशे यंग प्रोफेशनल्स आसतले, स्पोर्ट्समॅन्स आसतले. ही आमची ड्युटी आसतली की तांकां आयडेंटिफाय करप, तांचे कडेन पावप, तांचे कडेन संपर्क करप. गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसात त्यो आमी तांचे कडेन पावप युथांनी. आयज आमचो ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान एप्रेंटिसाचो एक प्रकार जो आसा गोंयांत हाडिल्लो आसा आनी हो एस्पेशली युथा खातीर हाडिल्लो आसा. तेन्ना एज अ युवा मोर्चा ही आमची कार्यकर्त्यांची ड्युटी की आमी एप्रेंटीस सारकी स्कीम जी आयज प्रत्येक गोंयकाराक एवरी युथाक जी आसा घरा कडेन बेकार बसपाक दिना, तेन्ना आमी ह्यो स्किमी हे इनिशिएटिव्स जे आसा पर्सनली जे आसा हे युथा कडेन वचूंक पडटले आनी ही आमची ड्युटी आसा. आनी जशे तरेन सावड्डेचो युवा मोर्चा काम करता, हांवें म्हाका दिसता फाटलीं 4 वर्सां सावड्डेचो युवा मोर्चा पर्सनली पळयला. बाब रुपेश देसाय हांच्या अध्यक्षपदा अंडर युवा मोर्चान आमच्या स्टेटाक सुद्दां खूब बरें हेल्प केल्लो आसा आनी तांचो हो ही लिडरशीप आनी हांगसर युवा मोर्चाचो जोश म्हूण म्हाका दिसता की परत हांगसर जमप उलोवपाक हांगसरलो युवा मोर्चा खूब बरें काम करतलो. तेन्ना हांव तुमकां सगळे कडेन मागता की तुमच्यांनी ज्यो युवा मोर्चाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तुमकां बरे बरे करूच्यो. आनी म्हाका अनिकेत बाबा भितर खूब खात्री आसा की तो जी ताणें युवा मोर्चाची धुरा आतां हातान धरल्या ती तो जिखलो वगैरे सोडचो ना. तेन्ना म्हाका प्रेसिडेंट सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून आमच्या मंडळ समितीन घोशीत केलो. सगळ्यांत पयलीं हांव मोठे आमच्या आमदाराचे गणेश भाऊ गांवकाराचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे पार्टी आमचे प्रेसिडेंट कपिल नायक जे सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सी प्रेसिडेंट आसा, तशेंच फूल समिती कोर कमिटी सगळे आमचे सिनियर कार्यकर्ते तांकां हांव मना पासून धन्यवाद म्हणटा. कारण ही येदी मोठी जबाबदारी म्हाजेर सोंपयली. ज्या तरेन ह्या युवांचे जे कितें विशय आसतले ते घेवन मुखार सरपाक मेळटले आनी सावड्डेचो विकास जो आमच्या आमदाराच्या हातीन सदोदीत करीत आसा, ते रस्ते म्हणा नाजाल्यार विविध आमचे ब्युटिफिकेशन म्हणा टेम्पल्साची विविध प्रकल्प जे आमदारान आमचे घेतले आसा तेंचो प्रचार करपाक आमी जे युवा जमलेले आसा आमच्या माध्यमांतल्यान हो प्रचार जावपाचो आनी हो प्रचार बरे तरेन जातलो हेजी निश्चिंत हो हांव घेतलो. तशेंच आमचे युवांक सगळेच आमचे पार्टीचे कार्यकर्ते तशेंच आमचे युवा मोर्चाचे सगळे समितीचे मेंबर पूण खंय तरी सगळे भायर सरलेले म्हळ्यार विविध तरेन आसा तांकां सगळ्यांक एक कडेन हाडून बरी संघटन करपाचें सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचें खंय तरी नांव एक आमचें गोंयभर प्रसिद्ध करपाचें काम हांव करतलो इतलेंच सांगता आनी म्हजी 2 नजरो सोंपयता. 2027 विधानसभा निवडणूक आसा, ते निवडणुके दृश्टीकोनाच्यान तुजी कितें प्रयत्न आसतले? सद्या स्टेजीचेर आमी आमचे युवा मोर्चा तशेंच आमचे मंडळ म्हणून बऱ्यापैकी सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करता. सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते, सगळे मेंबरूय कार्यकर्ते, सगळे सिनियर लिडर, आमचे चडांत चड लिडर जे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी आसा ते भारतीय जनता पार्टीचे लिडर आसा. तेंच्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी खंय तरी युवा मोर्चा म्हणून एक कमिटी आमदारान जी घोशीत केलेत आसा त्या दृश्टीकोनान सगळ्यांक एक कडेन हाडून युवा मोर्चा तर्फे भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे काम माननीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत जे आमचे सीएम आसा, आमचे प्रधानमंत्री मोदीजी आसा, आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर आसा, तेंच्यांनी केल्ली कामां ही लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम हें आमच्या तर्फे जातलें इतलेंच हांव सांगता. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता युवा मोर्चा